खबर आसा म्हाका घरा कडेन कितलो बेजार येता तो खेळ कोण इतलो बेजार येता तशें पुसून म्हाजे कडेन एक दीस खेळूंक ना खेळून तुका कितें खबर आसा आमी कितले बरें दिसता अशें खेळपाक आमगे न्हू पणसा पणस जाल्या पिकल्या सुद्दां आमी ते हाडून खावया हय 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 आम्ही हात लावून गुणन काडपाचो तू खबर आसा तो फणस काडपाक तेगे हे जालें न्हू तो पिकलो उडपाक जाय खंयचो आमकां कसो कळटलो पिकलो आसा की ना तो हात लावन पयलीं पळोवया आनी मागीर काडया म्हाका अशें कांय कळना तूं काडटलो हय बरें हो पिकलो दिसता हय दिसता पळोवया फाटल्यान बरो आसा हो पिकलो दिसता तू काडया जड आसा बरो जड आसा एक कोण आमगे पणस काडटा काय कितें रे हांगा हे तू देली पणस आमगे तूच व्हरता मरे राव रे राव रे राव रे हय आमगे म्हणे न्हू तो अरे ते आगो ते आमगे न्हू आमगे शेजाऱ्या